33 जाण जेन्ना आसता न्हू, पयले गोंयच्या लोकांनी 20 नंबर दिले भारतीय जनता पार्टीक. आमी तेन्ना ऑपोजिशनान आसले, आमकां ऑपोजिशनान घातले. आमी जेन्ना जॉयन जाले 28 जाले, प्लस इंडिपेंडंट सपोर्टींग 33 जेन्ना आसता तेन्ना बिलां विथड्रॉ जायना. ताचेर बिलां जी हाडटा, सभागृहान जी बिलां हाडटाय, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीन जी बिलां हाडटा, ती बिलां चिंतून फूल thought process in the interest of the state of Goa, in the interest of the people, in the interest of the villages, the rural Goa and the urban Goa. So गोंया खातीर ती बिलां हाडटा. आनी इतकी बिलां, एक बील विथड्रॉ केलें नो प्रॉब्लम, इतकी बिलां जेन्ना विथड्रॉ जाता तेन्ना अशें दिसता की खंय तरी सारकें ना म्हणून, ऑल इज नॉट वेल. आफ्टर हॅव्हिंग 33 नंबर्स, ऑल इज नॉट वेल कोणें म्हणूंक पडना. आमी सरकाराचे पक्षाचे आमदार आनी अशें दिसले की इतकी बिलां हाडप, इतकी बिलां विथड्रॉ करप, बिलां हाडपाची आसली ती हाडूंक ना. सो दीस इज समथींग थोडी सिलेक्ट कमिटीक धाडली. समथींग वीच इज नॉट गॉन व्हेरी वेल अमंग द पीपल हू आर वॉचिंग द असेंब्ली लायव्ह एंड ऑल्सो पीपल हू हॅव रेड इट इन द न्यूजपेपर्स एंड पीपल हॅव आस्क्ड अस ऑल्सो. चर्चा जी आहा आमी अध्यक्षा वांगडा करतले. आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष सदानंद बाब तानावडे, तेजे भायर आमी सीएमा वांगडाय करतले. सो इट्स नॉट दॅट यू हॅव द नंबर एंड यू कॅन डू एवरीथिंग, म्हणजे बील हाडप ऑर बील फाटी घेवप. पीपल, वी आर आन्सरेबल टू द पीपल ऑफ गोवा, वी आर आन्सरेबल टू आर पीपल ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सी. आमदार जेन्ना आमी, आमकां लोक प्रश्न करता, लोक विचारता हे कितें जालें काय म्हणून. म्हणजे आतां सगळे जाण भुरगे जे आहा हे शिकलेले भुरगे आहा, कोणूच असो न्हू की शिकोंक ना आनी ताका काय खबर ना. सगळ्यांक विश्वेश्वराची मेजर 4 बिलां विड्रॉ करची पडली, विड्रॉ केल्या. सी, आय एम अगेन टेलिंग यू that it is not good for a healthy democracy to introduce a bill and then withdraw it. So before introducing, you should understand, one should understand, and the government and especially the cabinet should understand, the 12 ministers should understand that this bill is in the interest of the people of the state of Goa. इतलेच म्हणटा. Today we need a total turnaround in our law department, which needs to understand the sanctity of putting bills in the house. Yeah. Legislative approach घेतकर आम्ही बिल हाडप आणि ते बेसिकली आज कशें आसा, टोटल एक एडवोकेट आसा, तो कोर्टान झगडिल्ल्या भशेन ही विल आस्क यू क्वेश्चन्स. वी आर नॉट एडवोकेट्स. पयर त्याला बिला वेळार हांवें सांगलें, दोतोर म्हणलें यू आर अ व्हेरी सिनियर एक्स एजी, अ व्हेरी सिनियर लॉयर. So let me not argue with you on the technicalities. Let us argue on the intent. Intent खंय चेंज दिसता, तुका प्रोविजन दिसता, म्हाका विचार. तू एज एन ऑर एन रिक्वायर्ड नॉट रिक्वायर्ड कितें आसा पळय ते तातूंत हांव तुका उलोवंक शकना. काम आसता डिपार्टमेंटाचे, ब्युरोक्रेसीचे करपाक. आनी हो विशय ह्या फाटी असेंब्लीन एक्सपोज जाला की जातूंतल्यान बिलां कुड हॅव बीन मच बेटर ड्राफ्टेड देन द वे द बिल्स केम इन द हाऊस. ती बारीक बारीक. आतां एक सुभाष शिरोडकर आन्सरिंग टू वन बिल is asked typographical things, typographical कितें आसा ते. Don't expect a minister or somebody to. No, I'm not holding minister responsible, so there should not be typographical error. मुख्यमंत्र्याक तेच म्हणलें हांवें, you should fix responsibilities on such errant officers who make कितें तें केन्ना दिश्टी पडना. I don't know in what context he has made that statement. I only know that as law department, it is our duty to ensure that whatever bill comes is as per law. We are not supposed to sit with a magnifying glass and see what is the intent of that department. Our job is to see whether that fits within the law or not. Withdrawal of the bills, to me, has not been done at our instance. We stand by whatever we have said, we stand by whatever we have done, whatever vetting we have done of the bill. Withdrawal of the bill has been either due to the demands of the members of the House or in the wisdom of the concerned minister. So I therefore that withdrawal of bills has been done because of law department. I believe law department has done its duty. Law department has vetted the bill as per the existing laws. The rest is
the responsibility of the department that has moved those bills. So even he says that CM has to take some action on this thing. He No, says no, he that- can say, you see, he can say many things. CM also, as the Chief Minister of the state, Dr. Pramod Sawant has a right, it is his right to take action. But in order to take action, there has to be some reason to take action. Just Alex Sigwara making a statement or Rohan Conte making a statement doesn't mean that CM will take action. Let CM look into the matter. Let CM see whether we are in the wrong. We are open to scrutiny. जो असो पब्लिकली स्टेटमेंट गेला तो चुकीचो स्टेटमेंट आसा. म्हजे बरोबर आमचो पार्टीचो व्हीप दाजीबाब साळकार आसा, आमचो आमदार संकल्प बामणकर आसात म्हजे बरोबर. कारण हांव मुद्दम आज हांगा दर्शन घेवपाक आयिल्लो रामबाबाचें. पण तेणेन पार्टीचो एखादें कितें जर आपल्याक सांगपाचें आसलें जाल्यार ताणें पब्लिकली अशें उलोवन तातूंतल्यान सवाल प्रश्न जायना. हांव अशें म्हणना एखाद्याचो विशय आसूं शकता आनी त्यामुळे त्याने एक तर मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक जाता, म्हजे कडेन उलोवपाक जाता. काल त्याने म्हाका फोनूय केलो आनी हांवें ताका सांगिल्लें की हांव ताका तुजे कडेन उलयता मेळटा म्हणून. आनी त्यामुळे पब्लिकली भितर रावन अशा पद्दतीचें उलोवप हें अत्यंत चुकीचें आसा. कारण आमी पार्टी म्हणजे ही कितें हें न्ही. त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीक एक वेगळी शिस्त आसा आनी आमी प्रत्येकाचें आयकुनूय घेता. अशें हांव म्हणना की एखादें कितें तरी काम उरलां आसत किंवा कितें आसूं शकता. आनी त्यामुळे ताका पूर्ण अधिकार आसा जें कितें आपलें म्हणणें आसा तें म्हणणें योग्य मनशा कडेन उलोवं जाय. तातूंतल्यान सोल्युशन येतलें. पब्लिकली उलयलो म्हणून तातूंतल्यान सोल्युशन येवचें ना. आनी त्यामुळे खंयच्या एका त्या कार्यक्रमाक गेलो आनी क्रिटिसिजम केलो ही धर्मशाळा न्ही. भारतीय जनता पार्टीक एक वेगळी शिस्त आसा आनी प्रत्येक आदाराचेर काम करपाक जाय. आनी म्हाका दिसता की ताणें जें उलयलें तें अशें उलोवचें ना. हांव ताका आफोनाडून ह्या संदर्भांतलो विचारता. सो एनी मेसेज फॉर जायते आमदार केन्ना केन्ना आउटबस्ट आसता, एक पर्सनल जावं एक पॉलिटिकल एक आउटबस्ट आसता. तांकां तुमचे वॉट इज युअर मेसेज द प्रेसिडेंट? म्हजे हे स्टेट आसा की प्रत्येकाचे वैयक्तीक 100% आमी सरकार आसत किंवा पार्टी आसत 100% आमी सर्वगुण संपन्न आसा अशें आसचें ना. म्हणजे काय आमचे कडल्यानूय ऑर्गनायझेशनली चुका जावं शकतात. सरकार म्हणूनय एखादी आसूं शकता. 100% सॅटिस्फॅक्शन जाता अशें ना. पण जे एखादी व्यथा किंवा एखाद्याचे जर कितें प्रॉब्लेम आसत जाल्यार त्यांनी ते योग्य व्यासपीठाचेर उलोवंक जाय. पब्लिकली स्टेटमेंट करप पार्टीन रावन हें चुकीचें आसा. आनी त्यामुळे एखाद्याक जें कितें आसा तांच्यांनी वैयक्तीकरित्या पार्टी म्हणून म्हजे कडेन उलोवचें, आमच्या पार्टी ऑफिसरां कडेन उलोवचें. आनी सरकार म्हणून जर एखादो विशय जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवचें किंवा म्हाकाय सांगचें कांय प्रॉब्लेम ना. हांव जाय जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवपाक शकता. पूण पब्लिकली हाच्या फुडें कोणें उलोवंक जायना इतलें हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां.